नमस्कार, स्वादिष्ट रंधपाक तुमकां स्वागत। आज हांव तुमकां एक्झॅक्ट मेजरमेंट घालून सॉफ्ट आनी स्पॉन्जी इडल्यो ह्या सान्नां कशीं करची म्हूण ह्या रेसिपीन दाखोवन दिता। येया आयची रेसिपी स्टार्ट करया। हांवें इडली करूंक 2 कप मुठांबो तांदूळ काडून घेतला। आणि 1/4 कप उडदाची डाळ। तांदूळ आणि डाळ विंगड भिजोवन तो बरो करून धुवन 5-6 वरांच्या वेळाक भिजत घालचो। वरां उपरांत चेक करया तांदूळ आणि डाळ भिजोवन बरो रेडी जाला। तो आतां आमकां ग्राइंड करून घेवंक आसा। हांव ह्या रेसिपींत ईस्ट यूज करता जाल्ल्यान हांगा इल्लेशा उब उदकाक 1/4 टीस्पून ईस्ट घालून बरो करून किरोवन तो सायडीन दवरून काडून घेवचो। आतां ग्राइंड करूंक स्टार्ट करया। हांवें हांगा ग्राइंडर धुवन रेडी केला। पयले आमी आतां उडदाची डाळ ग्राइंड करून घेवची। तुमच्या लागीं ग्राइंडर ना जाल्यार मिक्सर ग्राइंडरान ती तुमी ग्राइंड करून घेवयेत। 5 मिनिटां डाळ बरी ग्राइंड जावन रेडी जाल्या। पळया इतली जाल्यार पुरो। आतां आमी ताका धुवन भिजत घाल्लो तांदूळ घालचो आनी जाय पुरतें उदक घालून ग्राइंड करून घेवचें। तांदूळ ग्राइंड जाते आसतना ताका 2 टीस्पून साखर घालची। साखर घाल्यार इडल्यो बऱ्यो टेस्टी जातात। ह्या मेजरमेंटार तुम्ही इडल्यो केल्यार नियरली तुमकां 40 इडल्यो करयेत। आतां 10 मिनिटां तांदूळ आनी डाळ बरें ग्राइंड जावन पीठ रेडी जाला। आतां ग्राइंडर ऑफ करचें आनी हें पीठ दुसऱ्या हांडयेक ट्रान्सफर करचें। आतां हें पीठ मस्त दाट आसता, ताका जाय पुरतें आमी उदक घालून घेवचें आनी पीठ आनी उदक बरें मिक्स करून घेवचें। इडली करूंक आमकां एक मिडियम कन्सिस्टन्सी पीठ जाय आसता। चड पातळी करचें न्ही, दाटी दवरूंचें न्ही। हांगा रेडी करून दवरलें ईस्ट बरें उदकांत मिक्स जावन रेडी जालां। तें आमी आतां ह्या पिठांत घालचें आनी बरें मिक्स करून घेवचें। तुमच्या गांवांत माडाची सूर मेळटा जाल्यार इस्टा बदलाक अर्दो ग्लास सूर घालून घेवयेत। पीठ आतां रेडी जालां। पळया ह्या कन्सिस्टन्सीर आसल्यार पुरो। हें आतां 7-8 घंटेचो वेळ या एक रातभर दांपून फुगोवंक दवरूंचें। हांवें रातीक पीठ फुगोवंक दवरिल्लें। आतां सकाळीं चेक करतना पळया पीठ फुगोवन बरें रेडी जालां। ताका आमी आतां रुची प्रकार मीठ घालचें आनी हळतार मिक्स करचें। हांव इडली करूंक अशीं कप्पां यूज करता। ह्या कप्पांक आतां बरें करून त्याल पुसूंक आसा। त्याल पुसिल्ल्यान पीठ इडलेच्या कप्पांक लागना आनी न्हिवून ते इडल्यो सलीसयान काडूंक जातात। आतां रेडी जाल्लें पीठ इडलेच्या कप्पांत ती घालून घेवचें। कप्पां फुल्ल घाली नाकात, 3/4 घाल्यार पुरो। अशें आमी पुरा कप्पांत ती घालून रेडी करून दवरूंचें। हें आतां उकडून घेवंक हांवें एक तंद्रांत उदक घालून हून करूंक दवरलां। उदक बरें हून जालां। चेक करचें आतां। पळया उदक हून जावन स्टीम येते आसा। ह्या तंद्रांत आमी रेडी करून दवरिल्लीं इडलेची कप्पां एक दवरून घेवचीं। हळतार दवरया। गॅसाचो फ्लेम ह्या वेळार उणें करा, नाजाल्यार स्टीम हाताक लागता।
पुरा इडलीची कप्पां दवरून जाल्ल्या उपरांत तंद्राचें लीड धामचें, गॅसाचो फ्लेम हाय करचो आनी 15 मिनटां इडल्यो उकडून घेवच्यो. 15 मिनटां उपरांत चेक करया. पळया, इडल्यो बऱ्यो उकडून रेडी जाल्यात. ते आतां आमी एक एक काडून प्लेटीन घालया आनी निवोंक दवरया. हांवें हांगा एक टॉवल उदकांत बरो भिजोवन स्प्रेड करून दवरला. ताचेर आतां तंद्रांतून काडिल्ली हून इडलेची कप्पां दवरूनची आनी 5 मिनटां खातीर निवोंक सोडची. आतां 5 मिनटां उपरांत इडलेची कप्पां बरी निवल्यांत. ती आतां अशी फ्लिप करून ताच्या भितरली इडली काडची. पळया, इजिली इडली भायर येता. अशेंच पुरो इडल्यो काडून एक प्लेटीन दवरूंच्यो. ह्यो इडल्यो तुमी लंच या डिनराक कलाई मासा सांगाता या ब्रेकफास्टाक चटणी सांबारा सांगाता एन्जॉय करियेत. पळया, आमचे सॉफ्ट आनी स्पॉन्जी इडल्यो रेडी जाल्यात. तुमी तुमच्या घरा ट्राय करा. खंडीत जावन तुमकां पसंत जातले म्हूण पाती येता. पसंत जाल्यार म्हज्या चॅनलाक लायक करा, शेअर करा, सबस्क्रायब करून नेक्स्ट रेसिपीच्या नोटिफिकेशना खातीर बेल बटन प्रेस करा. हांव तुमकां परत मेळटा आनी एका स्वादिश्ट रांदपा बराबर. तवळ पर्यंत बाय बाय.